Naik has completed 70 years, and Dakshinayan Abhiyan and civil society groups have decided to felicitate him at a public felicitation to be held at Vijayaniketan on Sunday at 5 p.m. Shashi Tharoor shall be the chief guest who shall be felicitating him. He will be giving a 40 hours talk on 40 minutes talk on the idea of India. The editor of Ganesh TV will be there, a distinguished linguist and founder of Dakshinayan Abhiyan, who also started the award Vapsi during 2018-2019. He will be also present, and Vinod Sirsar, the editor of Sadhana Weekly, will be another person who will be speaking on the occasion. See, what happens is, it is not exactly felicitation, it's a public felicitation, but to my mind it is celebration of a thought that we in Goa and particularly in Margao have tried to sustain here in this atmosphere of hatred and an atmosphere of communalism on the rise. Datta Naik has stood out in that fight against these issues in a very bad atmosphere, and that is why we thought it fit to celebrate his 70 years. खूप सामाजिक चळवळीकडे प्रागतिक चळवळीकडे संबंधित असा. तुमका खबर आसतले 21 वर्षां पहिले लोकशक्ती ही एक मोठी चळवळ मडगांवा भितर आकारा आयिल्ली आनी ताजे नेतृत्व दत्ता नायक करतालो. सामूहिक नेतृत्व आशिल्लें, पण दत्ता नायक मेन फुडारी आशिल्लो ताजो. ताजे नंतर समता आंदोलन ही एक चळवळ सुरू जाली, ज्याच्यो कितल्योश्यो परिषदो संपूर्ण गोंया भितर जाल्यो. पेडण्यां जाली, बिचोली जाली, बाकीच्या भागां भितर जालो. बेजिकली समतेचो जो विचार आसा, सर्वधर्म समभावाचो जो विचार आसा, तो विचार घेवन हे समता आंदोलन ही चळवळ मुखार सरताली. आनी ताजे नंतर जे दक्षिणायन अभियान, जाचो उल्लेख आता ॲडव्होकेट क्लिओफा तालमेदा कुतिरोन केलो, की जवळ 5-6 वर्सां पयले मडगांवा भितर एक मॅसिव्ह ऑल इंडिया परिषद घेवपा भितर ह्या दक्षिणायन अभियानाचो दत्ता नायकाचो मुखेल वाट आशिल्लो. त्या वेळाचेर दक्षिणायन अभियान तो हेड करतालो गोंया भितर. सो गेल्या कित्येक वर्सां, 70 वर्सां म्हणटकीर विद्यार्थी चळवळीसान दत्ता नायक हो सक्रीय आसा. तांचे वेळाचेर विद्यार्थी संघटना आशिल्ली आनी तांणी 25% बस सवलत मेळोवपा भितर यशस्वी जाल्ले ते तांचे वेळावेली विद्यार्थी संघटना. सामाजिक हेतू भितर ताजो वावर सदांच आसा. गोमंत विद्यानिकेतन ह्या संस्थेचो तो अध्यक्ष आशिल्लो. महिला नूतन जे समाजसेवा संघ आसा, त्या महिला नूतन हे विद्यालय चलोवपा भितर और ते मुखार हाडपा भितर फाटल्या कांय वर्सां भितर ताजो प्रभावी वाट आसा. सो अशे आनी साहित्यीक म्हण दत्ताली एक वेगळी वळख संपूर्ण गोंयांनी तर देशा भितर आसा. साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळ्ळा ताका, पण ताजी कांय पुस्तकां, उदाहरणार्थ आत्मदीपोभव हे 4 का 5 भाषांनी अणकारीत जाला. त्या पुस्तकाच्यो 5 आवृत्ती आयलात. म्हणजे मराठी पुस्तक ते 5 आवृत्ती येवपी हालीसरांतले एकमेव पुस्तक आमी म्हणूं येता की तेगेले आत्मदीपोभव. ताजे भायर ताजे कित्येक पुस्तकां, निबंध संग्रह, मागीर कादंबरी, अशे वेगवेगळ्या मळाचेर दत्ता नायकान बरप केला आनी ताजे बरप खूब प्रमाणात प्रसिद्ध जाल्लें आसा. 10-12 वयर पुस्तकां ताजी आसात. तो आनी तो एकच लेखक गोंया भितर असो आसा जो इंग्लीश आनी आसतले एखादे, पण इंग्लीश, कोंकणी आनी मराठी ह्या 3 भाशांतल्यान ताणें बरयला. अपवाद म्हण एखादे भाई मावजो आसतलो, जाणे 3 भाशां भितर बरयले आसतले, पण खूब कमी लेखक अशे आसात ज्यांनी 3 भाशां भितर खूब लेखन केल्लें आसा. सो अशा दत्ता दामोदर नायकाचो हो जो 70वा, वी आर सेलिब्रेटिंग हिज लायफ, की 70वा वाडदीस तेगेलो आमी सेलिब्रेट. प्रोग्रेसिव्ह
इट इज ऑलवेज प्रोग्रेसिव्ह म्हळ्यार एवरी थॉट इज प्रोग्रेसिव्ह. सो ते आमी जशें क्लिओपात्रान सांगलां की 5 तारखेक सांजच्या 5 वरांचेर गोमंत विद्यानिकेतन सभागृहात हो जातलो. हांव मागता की त्या समारंभाक गोंयचे उद्योगपती अवधूत बाब तिंबले हेय बी हजर आसतले. हांव मागता गोंयच्या सगळ्या जनते कडेन खास करून जे प्रागतीक विचारा कडेन जे हे आसात विचारां बरोबर आसात तांचे कडेन सगळ्या कडेन मागता आनी दत्ताचे इश्टमित्र आसात दक्षिणायन अभियानाचे जे समर्थक आसात त्या सगळ्या कडेन मागता की 5 तारखेच्या ह्या कार्यावळीक मुजरत तांणी हाजीर रावचे. तांकां एक बरी वैचारीक मेजवानी मेळटली हाजी आमी खात्री दिता तुमकां. एज शशी थरूर जो एक विशयाचेर उलोवपाचो आसा आयडिया ऑफ इंडिया ही विल बी डिलिव्हरिंग अ टॉक फॉर 40 मिनिट्स. आनी त्या भायर दक्षिणायन अभियानाचो गणेश देवी होय बी एक बऱ्यापैकी वक्तो भाषा पंडित देशांतलो नामनेचो तो उलयतलो. आनी साधना साप्ताहिकाचो जे पुण्यांतल्यान प्रसिद्ध जाता आयच्या घडयेक टिकाव धरून आशिल्ले एक नामनेचे साप्ताहिक जे साने गुरुजीच्या वेळाचेर स्टार्ट जाल्ले ते साप्ताहिकाचो संपादक विनोद शिरसाट हे बी ह्या वेळाचेर उलयतले. दोतोर कुलासो ह्या समितीचो अध्यक्ष आसा भौमान समितीचो अध्यक्ष नागरी जे हे आसा ताजो तोय बी ह्या वेळाचेर आपले उलोवप करता.